मनीषा आय सारवण हांगासर कारापूर 5वो दीस जाला तेंचो प्रोटेस्ट ते लोदाच्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट प्रोटेस्ट करता तर तुमी हांवें सपोर्ट करपाक येयलेले हा कितें म्हणपाचें हांवें हा लोदा प्रोजेक्टा खातीर तांणी ओपोज करपाक जेन्ना पळय प्रोटेस्ट आपयलो आमी पयलीं आयलीं कित्याक काय म्हणल्यार आमी पार्टी खंयची आसूं आमी लोकां खातीर आवाज उठयतात. आज हो लोदा प्रोजेक्ट पळय येता तुमी चितात 1700 विला 1700 विलांनी 3 घरात हांगा लोक कितले भरतले प्लस 700 फ्लॅट येतात. पयलींच लोकांक हांगा उदक ना लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. हे गांवचे गांवपण नश्ट करपाक विश्वजीत राणेन हो प्रोजेक्ट हाडला. आमी परत सांगता देवान तुका भरपूर दिला सुशेगाद खा पिळग्यान पिळग्यो तुका पावा सारकें आसा कित्याक हे गरीब लोकांचे श्राप घेता म्हणून काय ना. आज तुम्ही पळयला आसतलें ह्या शांतादुर्गा देवीचो वर्धापन दिन कालच्यान चलता आनी विश्वजीत राणेन हांगा पांय लावना. उडपी पावता तो खंयच्या कर्नाटका तामिळनाडू देवाक भोंवता आनी स्वताच्या शांतादुर्गेक आज ताणें पांय लावना. कित्याक लागून हे लोकांक हो विश्वजीत राणे भिलो. विश्वजीत राणे हे सरवण कारापूरच्या लोकांक भिलो. मग अशा लोकांक भिवून लिपून रावचे पडटा असली कामां कित्याक करता हो म्हणून कळना. हे लोकांक गांव हांव सांगता उसगांव सर्कला कडेन वचात एक बोर्ड मारला हांव तुमकां दाखयता पळय विश्वजीत राणेचो एक बोर्ड मारला. तो कितें म्हणटा खंय थंय गांव कितें तरी गांवाचेर मारला आपला गांव आनी कितें म्हणून असो दाखयता. आनी हो गांव न्ही फक्त वाळपय तुजो गांव आनी पर्या हो कोणाचो गांव हे लोकांचो गांव. आपलो गांव थंय राखून दवरता आनी हांचो गांव नश्ट करपाक हो विश्वजीत राणे आयला. आनी आमी परत सीएमाक सांगता तूं जर विश्वजीत राणेक परत प्रोटेक्ट करत न्ही 27 तुमकां घरा धाडटले लोक. तुका पयले घरा धाडटले कोणाक प्रमोद सावंता कित्याक ह्या प्रमोद सावंता खातीर हो विश्वजीत राणे मातला. हाका बीजेपीन घेवन हो 2017 विश्वजीत राणे ओपोजिशनान उरून सोंपतलो आशिल्लो. हे ताका जीवदान हे बीजेपीन दिला आनी ह्या दलालाक मातयला हे बीजेपी सरकारान गोंय काबार करपाक. आज 39A च्या अंडर जे गोंयान प्रोजेक्ट आयल्या पळय ही विश्वजीत राणेक विनाशकाली विपरीत बुद्धी आयल्या गोंय काबार करपाची. एकूच सांगता बीजेपीच्या प्रेसिडेंटाक सांगता सीएमाक सांगता हे विश्वजीत राणेक आवरात ना जाल्यार 27 हे लोक पळय आसा हे गोंयकार बीजेपी सरकाराक घरा धाडटले. तुमी म्हणले पळय विश्वजीत राणे ह्या लोकांक भिलो म्हणून आनी ताका लागून तो हांगासर देवळान येवना म्हणून. पूण आतां हांगसरलो लोक काल आमकां सांगतालो कितें सीएम विश्वजीताक भिता आनी तो हांगासर येना म्हणून. एक सांगता ते कशें आसा सीएम म्हणटा तूं म्हज्या वाटेक येनाका विश्वजीत राणे म्हणटा तूं म्हज्या वाटेक येनाका. दोगूय टेबल टेनीस खेळपाक दोगूय मित्र आसता. प्रत्येक स्टेजीचेर हांव तुजो मित्र तूं म्हजो दोस्त हे म्हणपाक सीएमाक कळटा. आज सीएम एका साखळे मतदारसंघाचो आमदार न्ही ह्या गोंयच्या सगळ्यांचो एक पालकमंत्री कसो बापूय कसो. आज जे जाग्यार प्रोटेस्ट जाता हे लोकांक आपोवपाचें काम कोणाचें सीएमाचें. सीएम जर विश्वजीत राणेक भिता म्हणटा जाल्यार 39 आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें कॅन्सल करून घेतले तर ह्या लोकांचे गाराणे कित्याक आयकुपा येवना तर सीएम. तर दिसता हे आतां चिमला पयलें 44 दीस मिराबाग पयलें 49 दीस हिंगा कितले दीस हांकां रावचें हे पडटलें. लोक वर्सान वर्स बसपाक रावता कित्याक हांकां खबर आसा कितले बसलेले डिसेंबरान होच कोण पळय कॅन्डिडेट रावतलो हो हांच्या दारान येतलो आनी हो सीएम जर प्रचाराक बीन येत न्ही हे सगळे सीएमाक आयकुचे पडटले कित्याक विश्वजीत राणे सगळे करता आनी आतां गायब जाता. म्हाका सांगा इतले वर्सां हे शांतादुर्गेच्या वर्धापन दिना दिसा जो विश्वजीत राणे दिव्या राणे येताले अंदूच कित्याक येवना तर देव मानताले तो गोंय पाड पडू तूं कित्याक आयली ना दिव्या राणे. तिका दिसना आपलो देव म्हणून देवाक सुद्धा तुम्ही पाय दिना म्हणजे गांव आनी खंयचो. मनीषा आतां म्हटलें की हांगा शांतादुर्गेचो उत्सव चल्ला. पार्वतीन शंकराचे आनी विष्णूचे झगडे मिटोवपाक लागून शांत जावपाक लागून शांतादुर्गेचें रूप घेतलेलें. तिणें आनीक एक रूप घेतलेलें कालीचें. आमी हांगा बायलांक पळयतात सगळ्या जाग्यांचेर मिराबागूय पयले आमी हांगा पयले चिमलाय पयले आमी. कितें सांगन दिसता
शांत जावपाच्या जाग्यार कालीचे रूप घेवपाक लागल्या बायलां. हे जे पळय बीजेपीन 12 परिवर्तनाचे सरकार हाडले आणि दुसरे कितें केलें, देवाच्या नांवान जी मतां कलेक्ट करपाचें काम केलें हे बीजेपी सरकारान केलें. इतल्या वर्सां कोणाचेय सरकार आसूं तुमी पळयलां आसतलें, देवाच्या नांवार धर्माच्या नांवार राजकारण चलून आशिल्लें. हे बीजेपीन लोकांक देवाच्या नांवार आनी धर्माच्या राजकारण केलें ते आतां देवाक सुद्दां आवडूना. कित्याक आज देवाच्या नांवान तांणी गोंय काबार केलें, हिंदू समाज हे करून पळय बीजेपीन केला. लास्ट म्हण आसा, जेन्ना देवां कडेन जायना तेन्ना देवाक तुमी पळयलां आसतलें विष्णूक सुद्दां बायलेचोच अवतार घेवचो पडिल्लो. आणि हे देव लास्ट महिषासूर मर्दनी, नवदुर्गा, शांतादुर्गा, आर्यदुर्गा ह्या देवांक पांयां पडटगीरूच ती तयार जाल्ली. मे बी हे 2027चे जे बीजेपीचे सरकार आसा पळय हे ह्यो गोंयच्यो बायलोच उडयतले हे हांव सांगून दवरता. तो तेंची आतां निमणो वेळो. हय, विनाशकाली विपरीत बुद्धी कशें आसता, पापाचे गडे सुद्दां एक भरपाचो लिमीट आसता, शिशुपालाचे सुद्दां एक अमके 100 कितें अपराध आसता ते बीजेपीचे बोल्ले आणि फोण्या तांकां कळ्ळें की सळो की पळो जाता. आतां साटली पोटली सगळी बांदून बीजेपीन वचपाचे. तो मागीर विश्वजीत राणे आसूं, प्रमोद सावंत आसूं, नाल्यार तो मायकल लोबो आसूं, पोटल्यो बांदपाक स्टार्ट करा. तो तेंच्या अंत तुमी म्हणटा की ते निश्चित आहा 2027. 2027 पळय जे परिवर्तनाचे सरकार सांगिल्ले, परिवर्तनाचे सरकार घडोवपाक कोण गेल्ले, हे आमदार गांवांनी भोंविले. 27च्या इलेक्शनाक कोणाक गांवांनी वचपाची गरज ना, हे गांवचे लोकूच उठतले आणि हांगा उडयतले.